गुरुदेव प्रसादीक मंडळ कवळे हांच्यांनी अखिल गोंय भजन सर्तीचें गुरुदेव देवळान आयोजन केलां. भौशीक मंत्री सुदिन ढवळीकरांच्या हातान दिवो पेटोवन ह्या सुवाळ्याक सुरवात जाली. आरडीएक्स गोवा खातीर कवळेच्यान महेंद्र गांवकार. कशें रावलें, कशें कशें रावलें हे म्हाका हें दी रे, मायक दी. संस्था वार्षिक आयोजित करतात आणि आर्दी स्पर्धाय आयोजित करता आणि त्या खातीरूच आज तांची जी स्पर्धा आसा, ह्या स्पर्धेचें उद्घाटन म्हजे बरोबर राजेश कवळेकर, चित्रा फडके, अध्यक्ष सर्वेश नायक, माजी अध्यक्ष उकर आणि सगळे पंचायतीचे पंच, सरपंच, आजी माजी पंच यांच्या उपस्थितीत जाला आणि ही स्पर्धा हेथोय मुखार सुद्दां तांणी सदांच चलोवची अशें मागता. तर संस्कृतीचें अनावरण करप आणि ती संस्कृती मुखार व्हरप हें आमचें कर्तव्य जावन आसा आणि संप्रदायात जे सगळ्या लोक आसा तांचें तर कर्तव्य तेंच आसता आनी त्या खातीर संस्कृतीच्या मळार अश्यो स्पर्धा जावप योग्य गरज. हांव तांचें अभिनंदन करता, संस्थेचें अभिनंदन करता, देवस्थानचें अभिनंदन करता, कमिटीचें अभिनंदन करता.